नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. काँग्रेसीन सत्तेत आसतना 50 वर्सां जितलो वावर करूं ना ताचे परस चड वावर मोदी सरकारान फाटल्या 10 वर्सांत केला. हे खेपे परतून पुराय भोवमतान एनडीएचेच सरकार येतले असो विश्वास मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. नागपूर हांगा पत्रकार परिशदेंत उलयतना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हो विश्वास उक्तायलो. गोयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे काल नागपूर मतदारसंघात प्रचारा खातीर गेल्ले. पत्रकार परिशदे सयत तांची जाहीर सभा जाली. कार्यकर्त्यां कडेन सुद्धा तांणी संवाद साधलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खालचे भाजपा सरकार अंत्योदय तत्वाचेर वावर करता. युवा वर्ग, किसान, नारी शक्ती आनी गरीब अशा सगळ्या घटकां खातीर मोदी सरकारान वावर केला. ह्या कार्यकाळात 33% महिला आरक्षणाची कार्यवाही जातली. प्रधानमंत्री विमा सुरक्षा, दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा, मुद्रा येवजण, किसान क्रेडिट कार्ड, शेतकार आधार निधी ह्यो कल्याणकारी येवजण्यो चालूच उरतल्यो. हे भायर आनीक कल्याणकारी येवजण्यांची भर पडटली. गरीब लोकांक फुकट वीज दिवपाची गॅरंटी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संकल्पपत्रांत दिल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. राज्यात 7 मेक जावपी मतदानाच्या फाटभुंयेर मुखेल वेंचणूक कार्यालयाचो मतदान करपाच्या जागृताये खातीरचो प्रचार नेटान सुरू आसा. मुखेल वेंचणूक कार्यालयाचे अधिकारी ह्या खातीर वेगवेगळ्या सांस्कृतीक कार्यावळी तशेंच वेगवेगळे उपक्रम राबयतात. लोकांचे मतदान करपाक आकर्शण वाडचें म्हण वेगवेगळ्या सुवातांनी मतदान जागृती करपी पोस्टर आनी चित्रां काडटात. ह्या चित्रां मार्फत मतदान करा हो संदेश लोकां मेरेन पावोवपाचो कार्यालयाचो हेत आसा. राज्यांत हे फावट मतदान 90% जावचें हे खातीर हो प्रचार नेटान चल्ला. वेगवेगळ्या माध्यमां वरवीं प्रचार सुरू आसा. अधिकारी तशेंच वेंचणूक आयकोन प्रचारांत वांटो घेतात. नव्या मतदारां पासून ज्येश्ठ मतदार ह्या सगळ्यांक मतदानाचें म्हत्व पटोवपाक वावर चल्ला. तशेंच महाविद्यालयांनी आनी हेर सुवातांनी वेगवेगळ्या कार्यावळी आयोजीत केल्यात. मुरगांव बंदरांतल्या 10 आनी 11 नंबर धक्क्याक जोडपी पुलाचें काम जून मेरेन पुराय जातलें अशी माहिती मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी दिल्या. ह्या संबंदान उलयतना आमोणकार हांणी सांगलां की गेमन इंडिया कंपनीच्या अधिकाऱ्यां सयत काल पुलाची पळोवणी केल्या उपरांत ते खबराकारां कडेन उलयतले. वेर्णाच्यान सुरू जावपी 4 पदरी मार्गाक जोडपी पुलाचें काम सध्या निमण्या पावण्यार आसा. जून निमाणे मेरेन हो मार्ग येरादारी खातीर उक्तो जातलो. तो सुरू जातकच शारांतली येरादारीचो प्रश्न सुटावो जातलो. मडगांवच्या दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत गोवा सोसायटी फॉर स्टडी ऑफ पेन हाची स्थापणूक केल्या. डॉ. सीताराम कोरगांवकर अध्यक्ष म्हण तर डॉ. व्यंकटेश नेवगी सचिव म्हण नियुक्त जाल्यात. डॉ. निखिल भारेकार उपाध्यक्ष तर डॉ. कुणाल च्यारी खजिनदार म्हण वेंचल्यात. इंडियन सोसायटी फॉर स्टडी ऑफ पेन ह्या संस्थेची ही शाखा आसा. मनशाक जावपी खर वेदना ताचे वेलो अत्याधुनीक उपाय कितें ताचे विशीं जागृताय निर्माण करप आनी वेदना ना करपाक लोकांक मार्गदर्शन करप हो ह्या सोसायटीचो हेत आसा. हे वेळार माचयेर भलायकी संचालक डॉ. गीता काकोडकार, मुंबयच्या पेन क्लिनिक ऑफ इंडियाचे संचालक डॉ. कैलाश कोठारी, भलायकी मंत्र्यांची OSD डॉ. राजनंदा देसाय, जिल्लो हॉस्पिटल निरीक्षक डॉ. राजेंद्र बोरकार, इंडिया स्टडी ऑफ पेनची अध्यक्ष डॉ. सुनीता लवंदे, सचिव डॉ. प्रवीण काथेड आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. पुराय देशभरात 17 तारखेक जावपी रामनवमी खातीर नेटान तयारी सुरू आसा. खुबशा सुवातांनी राम जल्माच्या कार्यावळी वांगडा हेर धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी जातात. पूण अंदू वर्साचें खरें आकर्शण अयोध्येच्या राम मंदिरात राम जल्माच्या दिसाच्या कार्यावळीचें आसा. 22 जानेवारी 2024 दिसा भारतात राम मंदिर 500 वर्साच्या संघर्षा उपरांत उक्तें जावन मुर्तीची प्रतिष्ठापना जाली. रामनवमीच्या तयारीक पुराय अयोध्या लागल्या. ह्या वेळार रामलल्लाचो सूर्यतिलक करतले म्हळ्यार रामलल्लाच्या मुर्तीचेर सूर्यकिरणांचो अभिषेक जातलो. जेन्ना मंदिराचें बांदकाम चालू आशिल्लें तेन्नाच मुर्ती विराजमान जाली की पयले रामनवमीक भगवान रामाच्या मुर्तीचेर सूर्यतिलक करपाचें थारायल्लें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.